निर्गमन पुस्तकांतले वाचप। मोइसेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आणि सर्वेस्परान सगळी रात उदेंती थावन एक वादळ धाडले। अशें ताणें दर्यो सुकयलो आणि उदक 2 वांटे जाले। इस्रायल प्रजा सुके धरणे वयल्यान दर्यांत भितर सरली आणि तांच्या उजव्याक आणि धाव्याक उदक वणटी परी उबे रावले। इजिप्तगार तांची फाट धरून आयले। फाराव्याचे सर्व घोडे, ताचे रथ आणि ताचे घोडेसवार तांच्या फाटल्यान दर्यांत भितर सरले। फांत्या फारार सर्वेस्परान उज्याच्या आणि कुपाच्या खांब्यार थावन इजिप्तगारांचे फौजेचेर आपली दिश्ट घाली आणि तांकां दुस्पाटायले। तांच्या रथांची चक्रां ताणें रोंबयली आणि तांकां फुडें वचूंक कश्ट मारले। तेन्ना इजिप्तगारांनी म्हणलें, आमी इस्रायेलींता थावन पळोवन धांवया, कित्याक सर्वेस्परस तांच्या पक्षान इजिप्तगारा विरोध झुजता। सर्वेस्परान मोइसेक म्हणलें, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आणि उदक परतून इजिप्तगारांचेर, तांच्या रथांचेर आणि तांच्या घोडेसावारांचेर येवन पडतले। मोइसेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आणि सकाळी येताना दर्यो आपल्या सदांच्या जाग्याक फाटी आयलो। पळोवन धांवतेल्या इजिप्तगारांक उदक मुखारच मेळ्ळें आणि सर्वेस्परान तांकां दर्यामध्ये झाडून उडयले। उदक फाटी आयले आणि इस्रायेलींची फाट धरून दर्यांत भितर सरले फाराव्याचे रथ आणि ताचे सगळे फौजेचे घोडेसवार तांतू बुडले। कोणूच एकलो वाचून उरलो ना। पूण इस्रायल प्रजा दर्यामध्ये सुके धरणे वयल्यान चलून गेली। तांच्या उजव्याक आणि धाव्याक उदक वणटी परी उबे रावले। त्या दिसा सर्वेस्परान इस्रायल प्रजेक इजिप्तगारांच्या हातांतली निवारली आणि तांणी दर्याचे देगेर इजिप्तगारांची मोडी पळयली। सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट हातान इजिप्ता विरोध केल्ली कृत्यां इस्रायेलींनी देखली। लोकांक सर्वेस्पराची भिरांत दिसूंक लागली आणि तांणी सर्वेस्पराचेर आणि ताच्या सेवका मोइसेचेर पातयेनी दवरली। तेन्ना मोइसेन आणि इस्रायेलींनी सर्वेस्पराक हें किर्तन गायलें, सर्वेस्पराक हांव किर्तन गायता, कित्याक महिमेवंत ताचे जैत घोड्याक आणि घोडेसवारांक उडयल्यात ताणें दर्यांत। देवाचे उतार हें। मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता। अशे लोकांच्या जम्या लागीं आनीकय तो उलोवन आसतना ताची आवय आणि ताचे भाव थंयसर येवन पावली आणि ताचे लागीं उलोवंक म्हूण भायर रावली। तवळ कोण एकल्यान ताका वचोन सांगलें, आळे तुजी आवय आणि तुजे भाव भायर रावल्यांत, तांकां तुजे लागीं उलय जय खंय। पूण जेजून आपणाक ही खबर दिल्ल्याक जाप दिवन म्हणलें, म्हजी आवय कोण आणि म्हजे भाव कोण? आणि आपल्या शिसांक हात दाखोवन तो म्हणालो, हांगा आसात म्हजी आवय आणि म्हजे भाव। जो कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची कुशी करता, तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आणि म्हजी आवय। देवाचे उतार हें।